नमस्कार, आरडीएक्स गोवाच्या कोंकणी खबराचित्रांत तुमकां मायमोगाचो येवकार. नदर मारुया म्हत्वाच्या घडामोडींचेर. लॉकडावन देशांत सोंपला खरें, मात हाचो अर्थ देशांतल्यान कोरोना सोंपला असो जायना म्हण पंतप्रधान नरेंद्र मोदीन म्हळां. फोंडें पुलिशेचेर जाल्ल्या हल्ल्यांत दोग जाण संशयीत आरोप्यांक फोंडें पुलिशेन घेतल्या ताब्यांत. राज्यांत सेटिंग करप्यांचें सरकार चल्लां म्हण फातोड्डेचो आमदार विजय सरदेसायाचो आरोप. राज्य नागरी सेवेंतल्या कनिश्ठ अधिकाऱ्यांच्या 22 पदां खातीर 3600 अर्ज आयिल्ले आसा. 22 पदां खातीर 3600 अर्ज आयिल्ल्यान 360 जाणांची एक तुकडी अशे 10 तुकड्यांचो 21 आनी 22 नोव्हेंबराक वेगवेगळ्या केंद्रांचेर एक वराची सीबीआरटी जातली. सांगेचे आमदार प्रसाद गांवकारान मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आनी आदले आमदार रमेश तवडकर आनी दामू नायकाक दिली जाप. विलास मेतर खून प्रकरणात पर्वरेचे उद्योजक शैलेश शेट्टीक अटक. ह्या वर्सा पणजेत नरकासूर सर्ती ना आनी जे कोण नरकासूर करता तांच्यांनी 5 फुटावर नरकासूर पणजेत करचे न्हय म्हण पणजेचे महापौर उदय मडकयकारान सांगलां. वीज गिरायकांची वाड जावपाक लागल्या म्हण ट्रान्समिशन प्रकल्प सक्तीचो आसा अशें वीज मंत्री निलेश काब्रालान म्हळां. मंगळारा राज्यांत कोरोनान 6 जाणांक मरण आयलें. आतां मेरेन राज्यांत कोरोनान 555 जाणांचे बळी गेल्यात. पेडणेची पुनव ही गोंयभर फामाद अशी पुनव, मात ह्या फावट कोरोनाच्या काळाक लागून ही पुनव मर्यादीत स्वरुपांत जातली म्हूण देवस्थान कमिटीन कळयलां. तर इतल्यान आरडीएक्स गोवाची कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. तुमकां ह्यो खबरो www.rdxgoa.com तशेंच आरडीएक्स गोवा एपाचेर लायव्ह पळोवंक मेळटल्यो. तशेंच ह्यो खबरो तुमकां सोशल मिडिया फेसबूक, ट्विटर, इंस्टाग्रामारय पळोवपाक मेळटल्यो. त्या भायर जियो टीव्ही आनी टाटा स्काय टीव्ही एपारय लायव्ह पळोवपाक मेळटल्यो. तो मेरेन तुमी पळयत रावात आरडीएक्स गोवा. देव बरें करूं.